नमस्कार. सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. म्हजें नांव रत्नेश शिरोडकर. म्हजें मूळ शिक्षण गणपत पार्सेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय गोंय हांगासर जालां. हांवें म्हाजी एम.एड. सावित्रीबाई फुले पुणे विद्यापीठ हांगासर केल्या. आनी आयच्या पाठाचो आमचो जो विशय आसा तो म्हळ्यार नागरित्व शिक्षणाचे पद्दती. हो उपक्रम एक भारत श्रेष्ठ भारतच्या अंतर्गत IITE गुजरात म्हटल्यार इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन हांणी पालाव दिला. हो उपक्रम गुजरात गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता. तर आजच्या आमच्या पाठाचो विषय आसा नागरित्व शिक्षणाचे पद्दती. आतापर्यंत आम्ही शिकले की नागरित्व शिक्षणाची संकल्पना कितें, जागतिक नागरित्व शिक्षणाची संकल्पना कितें, जागतिक नागरित्वाचे हेतू कितें, ताका शिक्षणान कशे तरेन आमी हाडू शकतात, त्याची व्याख्या कितें, ताची उदाहरणां कितें, ताचे ध्येय नागरित्व शिक्षणाकून वेगळे कशे आसा वा ताच्या सारकेच आसात काय ताच्याकून खूप वेगळे आसात, हे सगळे आमी समजून घेतले. तातूंत आमी काय उदाहरणांय पळयलीं. तातूंत आमी हे समजले की जागतिक नागरित्व शिक्षणाचे मुद्दे खूप वेगळे आसात. ते जागतिक आसात, जशे हवामान बदल, असमानताय, उपासमारी हे सगळे विशय आसात. आता आमी पळोवया की शाळेन वा आमच्या समाजान जागतिक नागरित्व शिक्षण आमी कशें लागू करू शकतात वा कशें ताका उपक्रमान हाडू शकतात. धड्याचो हेत असो आसा की जागतिकीकरण आनी परस्पर संबंधित संवसारान गुंतना. आता संवसारान गुंतपाक जाय कारण आमी जागतिक नागरित्वाचेर घडामोडीचेर येवपाक आसात. जागतिक नागरीक जावपा खातीर अशे खुबशे पद्दती आसात जे आमकां समजून घेवचे पडटले. ताची कांय अध्ययन उद्दिश्टां समजून घेवया. पहिले, जागतिक नागरित्व शिक्षणाचे अभिनव पद्दती सोदून काडप. आता वेगवेगळ्या पद्दतींची गरज कितें, वेगवेगळे पद्दती आमकां कित्याक हाडूंक जाय. एकूच पद्दत शिकल्यार जमचें ना. आमकां कळटलें की शाळेन आमचे भरपूर विद्यार्थी आसात, ते विंगड विंगड परिस्थितींतल्यान येयल्यात, तांचे विचार वेगळे. आमी सुद्दां समाज पळयतात, एक समाज अशे तरेन विचार करता, तो समाज दुसऱ्या तरेन विचार करता. ज्या समाजान आमी जल्म जाता, ज्या समाजान आमचो वाड जाता, थंयसरले आमचे विचार वेगळे, थंयसरली आमची वाड वेगळी. म्हणून आमकां बऱ्याच पैकी वेगवेगळ्या तरेचे पद्दतींची गरज पडटा. ते अभिनव पद्दती म्हणल्यार नवीन नवीन पद्दती आमी सोदून काडपाचे. दुसरे, हवामान बदल, असमानताय आणि शांतताय निर्माण करप ह्या सारख्या जागतिक आव्हानां कडेन जागतिक नागरित्व कशें जुळटा हे समजून घेवप. जशें आमी म्हणलें की जागतिक आव्हानां आसात आनी जागतिक नागरित्व ताच्या कडेन दृश्टिकोन दवरून काम करता. म्हळ्यार जे हवामान बदल आसा, असमानताय आनी शांतताय सारखे जागतिक आव्हानां आसा, ताचे कडेन आमी परस्पर संबंधान वागप आनी ताच्या खातीर एक समाधान सोदून काडप, हे कशे तरेन आमी करूं शकता हे सुद्दां आमी जागतिक नागरित्व शिक्षणाच्या पद्दतीन पळयतले. तिसरे, हे पद्दती प्रभावीपणान एकठांय करपा खातीर वर्गातले युक्ती वळखप. वर्गान आमी कसले उपक्रम राबोवंक शकतात, वर्गान आमकां कसले एक्सपेरिमेंट्स, कसले संशोधन करचे पडटले, कसले प्रश्न विचारचे पडटले, कशे तरेन वागणूक दवरची पडटली, हे सगळे आमी जागतिक नागरित्व शिक्षणाच्या पद्दतीन समजून घेतले. अध्ययन उद्दिश्टां समजली. आता आमी फुडें सरया. जागतिक नागरित्व शिक्षणान आमकां विंगड विंगड पद्दतींची गरज कित्याक पडटा. पहिले, जागतिक आव्हानाची गुंतागुंत आशिल्ल्या बहुआयामी शिकोवपाच्या पद्दतींक जाय पडटा. आता जशें हांवें म्हळें की शाळेन आमच्या एकूच तरेचो भुरगो नसता, ताची कापास्ताद वेगळी, ताचे विचार वेगळे, खुबशे जाणांचे विचार एकामेकाक मेळचे ना. एक कोण तरी वेगळ्या तरेन चिंततलो, एक कोण तरी बऱ्या घराण्यांतल्यान आयलो आसतलो, ताचे विचार खूब वेगळे आसतले, जो एक दुबळो ऑर अशा फॅमिलींतून येयला जांची परिस्थिती खूब विकट आसा. पूण दोगांयकूय सशक्त करप आमची जबाबदारी जाता. ताच्या खातीर विंगड विंगड पद्दतींची गरज पडटा. दुसरे, जागतिक आव्हानांक तांच्या वैयक्तीक जिविता कडेन आनी कृती कडेन जोडून विद्यार्थ्यांक गुंतयता. आता बाकीचे तुमी शिक्षण पळयशात, जर शालेय शिक्षण तुमी पळयशात जाल्यार तुमकां समजतले की चडशे विशय आमचे शाळेन फक्त तितलेच मेरेन उरतात, ते 4 वण्टीनूच उरतात. ते केन्ना त्या शाळेच्या भायर वचोंकूच पावनात. ते हरशीं वचपाक जाय आसले. आमी जर इतिहास शिकतात, आमी जर शास्त्र शिकतात जाल्यार ते भायर वचोन ताचें काम कितें, आतां फुडें आमी कितें करूं शकतात, एक देख दिता. आता इतिहासान आमी कितल्याच फावटी शिकता की झुंज जाल्ली, महायुद्ध जाल्ले, पूण ताच्या मुळे आमचे वयले संकट ह्या युद्धाचे ताळे ना. कित्याक ताळोंक ना? कारण जे आमी पाठ शाळेन शिकले ते पाठ केन्नाच भायर वचोन एक सारखे उपक्रम घडोवन येवंक ना, सारखे बरे विचार घडोवन येवंक ना. म्हणून आमचे जे फुडारी सुद्दां आसात तांचे कडल्यानूय खरीच केन्ना केन्ना चूक जाता. तांच्यांनी सुद्दां दर्जेदार शिक्षण घेतलेले, पूण तांकां हे कोणी तरी शिकोवंक ना और वा हेची कोणी जाणविकाय दिवंक ना की भायर वचोन सुद्दां ताचे आमी उपयोग हाडपाक जाय. तुम्ही आता जेन्ना मिटिंगे घेतात, सभा घेतात व्हडले फुडारी, तेन्ना तुम्ही जबाबदारेन उलोवपाक जाय. तुम्ही अशे तरेन उलोवपाक जाय की एक आशा मेळपाक जाय लोकांक की हां, आमचो जो संसार आसा, आमचे जे फुडारपण आसा, आमचो जो भविष्य आसा
तो बऱ्या हातीन आसा हे समजपा खातीर ते घडपा खातीर शालेय शिक्षण आमकां उच्च दर्जाचें करचें पडटलें। ताच्या खातीर जागतीक आव्हानांक तांच्या वैयक्तीक जिविता कडेन म्हटल्यार रियल लायफ सिच्युएशनान आनी कृती कडेन जोडून विद्यार्थ्यांक गुंतयता। आता विद्यार्थी जेन्ना भायर वचून कामां करतले तेन्ना तांकां समजतले ही जागतीक आव्हानां दिसतात मोठी, पूण ताचे कृती खूब सोपे आसात, खूब सादे आसात। ताच्या खातीर समाधान आमकां खबर आसा आनी ते समाधान आमी समजून हाडपाचें। तिसरे, जागतीक प्रश्नांत सक्रिय वांटो घेवपाक सशक्त आनी परिवर्तनकारी अभ्यास शिकपाक उर्बा दिता। आता तुमकां इतले मेरेन समजलेंच आसतलें की जागतीक नागरिकत्वाचे हेतू कितें। आमी कितलेशेच हेतू पळयले, तातूंत एक हेतू हो आसलो की एक्शन ओरिएंटेड, म्हटल्यार आपूण जावन काम करपाचें, आपूण जावन सक्रिय वांटो घेवप। ही वागणुकेन ताचो एटिट्यूड डेव्हलप जाता, तांची ही वागणूक डेव्हलप जाता। त्या वागणुके खातीर आमकां जागतीक प्रश्न कितें आहा ते समजपाची खूब गरज पडटली। तशेंच जागतीक नागरिकत्वाचे शिक्षणाची पद्दती त्या जागतीक प्रश्नांक सक्रिय वांटो घेवपाक आमकां उर्बा दिता। म्हणून हे तिसरो पॉयंट, जो जागतीक प्रश्नांत सक्रिय वांटो घेवपाक सशक्त करपी परिवर्तनकारी अभ्यास शिकपाक उर्बा दिता। हे तिनूय महत्व समजले। आता तुमकां कळ्ळें की कित्याक विंगड विंगड पद्दतींची गरज पडटा। फुडें वताना जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे पद्दती पळोवन घेवया। पद्दत 1, सहकार्यान शिकप। शिकप तर समजले, सहकार्यान म्हळ्यार वांगडा येवन कामां करप, वांगडा येवन समजप। आमी सहकार्यान कामां करप, एक पार्टिसिपेशन आसपाकूच जाय, पण एक कोलॅबरेशन सुद्धा आसपाक जाय। ताची एक व्याख्या आसा, ती समजून घेवया, मागीर तुमकां देख दिता। सहकार्यान शिकपाक विंगड विंगड सांस्कृतीक फाटभूंय आशिल्ले विद्यार्थी आंतर सांस्कृतीक क्षमता आनी जागतीक जापसालदारकेची भावना विकसीत करपा खातीर वैयक्तीक आनी ऑनलायन संयुक्त शिक्षणीक कार्यावळींत वांटो घेतात। आता तुम्ही केन्ना शाळेंत पळयलां आसतलें, कल्चरल प्रोग्राम्स जातात, एन्युअल डे जाता, असे खूबशे उपक्रम जातात जितून विद्यार्थी आपूण जावन कामां करतात। केन्ना केन्ना ते आमच्या विविधताये बद्दल असतात। तातूंत कोण तरी एक पंजाबातलो जातलो, कोण तरी आमकां काश्मीरातली संस्कृती दाखयतलो, कोण आमकां केरळाची संस्कृती दाखयतलो। हातूंत कितें जाता, जेन्ना एका गोंयचो भुरगो वा महाराष्ट्राचो भुरगो दुसऱ्या खंयच्या राज्यांतले जेन्ना संस्कृती पाळटा तेन्ना ताका समजता की हे पळय इतके सुंदर आसा, हे इतके शिकपा सारके आसा, इतके बरे भशेन रावूंक शकतात आमी, मागीर हे हांवें कितें आत्मसात करप ना। आनी तशेंच वायस वर्सा आसात, जो महाराष्ट्रातलो आसा तो केरळाचे जेन्ना शिकता तेन्नाय ताका तशेंच दिसता, जो केरळाचो आहा तो महाराष्ट्रातल्या संस्कृती बद्दल शिकता तेन्नाय ताका तशेंच दिसता। ताच्या खातीर हे सांस्कृतिक विनिमय कार्यावळ ही ऑनलायन सुद्धा घडोवन हाडूं शकता। आता तुम्ही कोविड-19च्या टायमार पळयलेलें आसतलें 5 वर्सां पयलीं की कशें अचानकूच शालेय शिक्षण जे प्रासंगीक आसलेले, जे खडेच घडामोडीन जाताले, ताका ऑनलायन आमकां ट्रान्झिशन करचें पडलें। तातूंत खूब कितें आमकां त्रास जाले, पूण आमकां कितें नवीन नवीन शिकपाकूय मेळ्ळें। ते सोंपें सुद्धा जालें, कारण आमच्या शिक्षकांक खंय पयस वचपाची गरज पडोंक ना। तांच्यांनी कितें केलें की घर बसल्याच तांकां समजलें की तुमी आतां तुमच्या घरा कडेन परिस्थिती कितें आहा, तुमचो समाज कोविडा कडेन कसो झगडटा, हे सुद्धा सहकार्यान शिकपाचें एक उदाहरण जालें। आता आमी एक सारके एक देख पळोवया। शाश्वत उदरगत ध्येय समजून घेवपाचेर गट प्रकल्प आंतरराष्ट्रीय शाळेचे सहकार देखीक ऑनलायन सांस्कृतिक विनिमय कार्यावळ। आता आमी सांस्कृतिक विनिमय कार्यावळ तर जाणाच, म्हटल्यार कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम शाळेमदी केन्ना केन्ना जायत आसता। पण तुमकां खबर आहा अशे भरपूर कार्यावळी आसात जातून आमी पळयतात की आंतरराष्ट्रीय जे राष्ट्र आसात, जसे नॉर्वे, फिनलंड, स्वित्झर्लंड, ते आमच्या कडेन हांगासर येवन आमची गुरुकुल पद्धत बीन शिकतात। तशें तांच्या कडेन सुद्धा शिक्षणांत कितें कितें खूब बरें आसा, तांचे सुद्धा एक प्रॅक्टिकॅलिटी आसा शिक्षणांत, ती आमकां शिकपाक जाय। आमी तत्वगिन्यानी म्हळ्यार आमच्या शिक्षणांत तत्वगिन्यानी मुळां आसात, आमचे फिलॉसॉफीज इंटग्रेटेड आसात, समावीक आसात, ताचे प्रॅक्टिकॅलिटी इंटग्रेटेड आसात। म्हणून आमी आतां कितें करप, ह्या दोगांयकूय बरोबर हाडून दोगांयकूय वांगडाच शिकपा खातीर आमी तत्पर करपाक जाय। ताच्या खातीर सहकार्यान शिकपाचे हे उपक्रम। आता ताचो लाभ पळोवया, कारण लाभा शिवाय पद्धत ही कांयच फायद्याची ना। लाभ असो आसा, सहानुभूती, संगणनात्मक वावर आनी जागतीक संबंधाक पोसवण दिता। सहानुभूती म्हळ्यार एम्पथी आनी संगणनात्मक म्हटल्यार कोलॅबरेटिव्ह ऑर ऑर्गनायझेशनल। आता जेन्ना आमी जागतीक आव्हानां कडेन वागता न्हू, तेन्ना ही सहानुभूती आसप खूब गरजेची। कारण आमकां तेन्ना समजतलें की पळया ताचे विचार न्हू कितले वेगळे आसले, पूण ते ताचे विचार, तातूंत न्हू कितें तरी नवें आसा, तें हांव शिकता। माझे कितें जे विचार आहा न्हू ते हांव मांडटा, ताणें जर मानूंक ना म्हाजे विचार जाल्यार मागीर फुडलें पळोवपाचें, आमी दोगूय भासाभास करून ताचेर आमी समाधान काडटले। ही सहानुभूती वाडयता। आज जर तो कसल्या तरी एका परिस्थितीन आता उपासमारी एक सगळ्यान बरी देख,
उपासमारी म्हटल्यार कोणा हंगर ग्लोबल हंगर हे खूब वाडत वचत आसा। कोणाक 2 वेळाचें जेवण मेळना थंयसर। आमी हांगा 3 टायमाचें जेवणाचें सूख मेळटा हाच्या खातीर खरेंच देवाचे उपकार आसा, पूण कोणाक एका वेळेचें सुद्दां जेवण मेळना। तेन्ना आमकां कळपाक जाय की जेन्ना आमच्या फुड्यान जेवणाचे जिनस येतले तेन्ना तांचो आमी नाश करपाक जायना, ताका पिड्ड्यार करपाक जायना। तशीच ही पयली पद्दत। आता तुम्ही पळयात, हांवें एक चित्र सुद्दां वापरलां। युनेस्को असोसिएटेड स्कूल प्रोजेक्ट नेटवर्क खाला आंतरराष्ट्रीय शाळा वांगडा जागतीक पर्यावरणीय प्रकल्प असे खूबशे प्रकल्प जातात। फक्त ताका आमी शाळेन हाडपाची गरज आसा। ताच्या खातीर शिक्षकांक सक्रिय करचे पडटले, शिक्षकांक वांगडा हाडून काम करवचे पडटले। दुसरी पद्दत पळोवन घेवया, अनुकरण आणि भूमिका करप। अनुकरण म्हटल्यार सिम्युलेशन, भूमिका करप म्हटल्यार रोल प्लेइंग। अनुकरण आणि भूमिका करप ह्यो शिक्षणीक रणनीती आसात जे विद्यार्थ्यांक अनुभवात्मक शिकपाच्या परिस्थितीत मोहित करतात, तांकां विविध दृष्टिकोन मुखार दवरपाक आणि गुंतागुंतीच्या जागतिक निर्णय प्रक्रियांत वांटो घेवपाक सक्षम करता। आता पळयात, उपासमारी म्हाका कळचें ना, कारण हांव अशा समाजांतल्यान येता, अशा घराब्यांतल्यान येता जातून म्हाका बरें जेवण मेळटा आनी बऱ्या तरेचें जेवण मेळटा आनी म्हाका जाय तशें मेळटात। तशें सगळ्यांची परिस्थिती ना, पूण ती आता म्हाका कशी कळटली? आता थंय काय हांव वचूं शकना? जर एका देशान उपासमारी खूब पातळिल्ली आसा आनी तो देश म्हाज्याकून खूब पयस आसा, जाल्यार अशें न्हू की हांव थंयसर खूब वर्सां रावूंक शकता। अशे प्रकल्प आसा जातून तुमी रावपाचो तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी, एक संद मेळटा, पूण तशें सगळ्यांक मेळटलें अशें ना। तर सिम्युलेशनची गरज पडटा, अनुकरणेची गरज पडटा। तातूंत आमकां समजतलें की ते उपासमारी कितली वायट परिस्थिती आसा, त्या कितल्या लोकांक थंयसर समस्यांचो जाणीव आसा ते आमकां कळून येतलें। ताच्या खातीर अनुकरण आनी केन्ना केन्ना आमी भूमिकाकरण सुद्दां करप, म्हटल्यार आमी रोल प्लेइंग सुद्दां करप। आतां हांव मॉक संसदा बद्दल उलयलो, मॉक वेंचणुके बद्दल उलयलो, हे सुद्दां एक भूमिका करपा सारकेंच न्हू। आपले विद्यार्थी वचून मत दितात, आपले विद्यार्थी वचून निवडून कोणाक तरी हाडटात, तेन्ना तांकां समजता की आपली जबाबदारी कितें ती। ह्यो शिक्षणीक रणनीती आसात जे विद्यार्थ्यांक अनुभवात्मक शिकपाच्या, कारण ते अनुभवतात, तांकां ते समजतले। जर तांकां 100% समजोंक ना, 90 तरी समजतले, 70 तरी समजतले, किमान तांकां कमीत कमी 50% तरी समजतले। हो अनुभव खूब गरजेचो आसा, कारण हो फावंडेशन जातलो, थंयसून सुरवात जातली, थंयसून तांचे विचार फुडें वयतले। शिकपाय परिस्थितीत मोहित करतात, तांकां विविध दृष्टिकोन मुखार दवरपाक आनी गुंतागुंतीच्या जागतीक निर्णय प्रक्रियांत वांटो घेवपाक सक्षम दिता। एक विद्यार्थी जेन्ना मॉक संसदेन भागीदार जाता, तो एक मंत्रीचो भूमिका करता वा ऑपोजिशनाची भूमिका करता, तेन्ना ताका समजता की कितले जबाबदारीचें काम हे, कितले तांकां निर्णय घेवचे पडटा, तांकां हेचेय पळोवचें पडटा, तेय पळोवचें पडटा। आनी फक्त आपल्या कडेन एकूच विशय नासता, जसो उपासमारी हो एकूच विशय ना, हवामान बदल सुद्दां विशय आसा, उदकाची उणाव सुद्दां एक विशय आसा, आमचे मातयेचे जे पिड्यारपण चालू आहा ते सुद्दां विशय आसात। असे कितलेशेच विशय आसात जे एका मंत्र्याक ताचेर निर्णय घेवचे पडटा, तेन्ना तांकां ते सगळे समजता आनी हातून गुंतागुंतीच्या जागतीक निर्णय प्रक्रियांनी वांटो घेवपाक सक्षम करता। इन्वॉल्वड जावन तांचे डिसिजन मेकिंगान ते पार्टिसिपेट करतात, म्हटल्यार ते गुंतागुंतीच्या निर्णय प्रक्रियेन ते वांटो घेतात आनी तांकां समजतात की अशे सुद्दां निर्णय घेवंक शकतात आमी, आनी तातूंत तांकां सक्षम करता। व्याख्या समजली? बरें, आतां सरिया देखीक कडेन। हवामान बदल वा संघर्ष निवारण विशीं मॉक UN सत्रां घडोवन हाडप। तुम्ही केन्ना युएनाची सत्रां पळयल्यात? तातूंत बरेचशे देशाचे प्रतिनिधी येतात, आमचे सुद्दां कांय प्रतिनिधी थंयसर वयतात आनी ते सांगतात की आमकां दिसता की भारतान हे समस्या आसा, ताच्या खातीर आमी ह्या वर्सा हो उपक्रम राबयल्लो। तशे आफ्रिकेंतले येतात, अमेरिकेंतले येतात, युरोपच्या कांय देशांतल्यान येतात, जपानाचे येतात, ते सुद्दां सांगतात की अशी समस्या म्हाका जगान दिसता, ताच्या खातीर आमी इतको निधी दिवपाक तयार आसा, इतको पयसो दिवपाक तयार आसा, हे उपक्रम करपा खातीर आमी धोरण लागू करपाक तयार आसात, आमी तुमच्या बरोबर येवन काम करपाक गरज आसा। ही भासाभास आसतली एका वराची, पूण ते कितले ती एका वराची भासाभास ती 10 वर्सांचेर परिणाम करूं शकता, इतकी ती म्हत्व आसा। ताच्या खातीर आमकां मुळांसूनच ते बिहेवियर वा तो वागणूक शाळेन आमकां हाडची पडटली आमच्या भुरग्यां कडेन, तेन्नाच ताचें कितें तरी बरें जातलें। ताच्या खातीर अनुकरण आनी भूमिका करप ही पद्दत आसा। दुसरें, जागतीक आव्हानांक तोंड दिवपी धोरण निर्माते वा कार्यकर्ते म्हणून भूमिका करप। जशें हांवें सांगलें की अशे भरपूरशे संघटना आसात, जागतीक आव्हानां सोडोवपा खातीर कामां करतात, तांचे निर्माते वा तांचे प्रोड्युसर वा तांचे एक्टर म्हणून आमी कामां करप
आतां जर म्हाका खंयसर तरी एक कचऱ्याचो ढीग दिसलो, हांवें कितें करप, चुरचुरे अशेंच आसपाक जाय, ना ना तशें करप ना, हांवें कितें करप, एक संघटना उबी करप, जर म्हाका तो एकट्याक जायना काडपा खातीर. म्हाज्या सारके विचार करपी कितकेच जाण आसतले, पूण कितें जाता, रस्तो एकट्याकूच खबर आसता, बाकी सगळे शेणलेले आसतात, तांकां सुद्दां ती रस्तो दाखोवपाची गरज पडटा. म्हणून हे जागतीक आव्हानांक तोंड दिवपी धोरण निर्माते वा कार्यकर्ते म्हणून भुमिका करप, हे कमीत कमी भुमिका करून तरी आमी समजूंक शकतात. हाचो लाभ पळोवन घेवया. पद्दत दुसरी जी अनुकरण आणि भूमिका करप आसा ताचे एकदा लाभ पळोवन घेवया. टिकात्मक विचार, समस्या सोडवप आणि संवाद कौशल्य विकसित करता. एक समजून घेवया. टिकात्मक विचार हांवें कितें सांगलेले, क्रिटिकल एनालिसीस वा क्रिटीक करप, त्याची टिका करप, ताचे विश्लेषण करप, तर आमकां कळटलें की त्या समस्याचो समाधान कसो हाडप. तो जेन्ना प्रश्न समजतलो तेन्नाच आमी ताची जाप दिवंक पावतले न्हू. जर आमी जाप दिवंक धांवले आनी प्रश्नच जर आमकां खबर ना जाल्यार आमी सोडोवपाक वयतात कितें. म्हणून टिकात्मक विचारांची गरज पडटा. समस्या सोडोवप. आतां आमकां कळ्ळें की हो प्रश्न आसा, हाची आमकां जाप सोदपाक जाय. आनी जाप सोदल्या उपरांत ताका आमी ताचे एक समाधान हाडटले, तेन्ना आमी तसले उपक्रम राबयतले, तेन्ना ती समस्या सुट्टली. तेन्ना ती समस्या सुट्टली हाचे ते कौशल्य आणि संवाद म्हटल्यार कॉन्वर्सेशन. जेन्ना आमी एकामेका कडेन उलयतले, जेन्ना आमकां समजतले की अशें अशें आसा, ही समस्या आसा, आमकां वांगडा येवन कामां करपाक जाय, आमी अशें वेगवेगळे रावन जमचें ना, सगळ्या समाजाक वांगडा येवन कामां करपाक जाय, तेन्ना हे संवाद कौशल्य विकसीत करता. म्हणून अनुकरण आनी भुमिकाचो हो म्हत्व आसा. फुडें वयताना पद्धत 2 अनुकरण आणि भूमिका करप. तातूंत मॉक UN आणि युवा संसद सत्र. आतां पळयात, हांव जी उपक्रमां सांगता न्हू ती घडपाक जाय अशी न्हू, ती घडत आसा. फक्त कितें आहा, ताची पावडी सद्या खूब ल्हान आसा. सगळ्या शाळांनी ते घडोवन येयना. ते काय इंटरनॅशनल स्कूल्स वा ते जे अशी शाळा आसात जे खूब मोठ्या निधी वा मोठ्या पयशांचेर चलता, पूण जे बारीक शाळा आसात तांच्यांनी सुद्दां घडोवन हाडपाक जाय. हे चिंतप ना की असले आमी करून कितें फायदो, फक्त आमी परीक्षा दिल्या पुरो ना. ते विद्यार्थ्यांक परीक्षा फक्त तांकां मार्क्स मेळपा खातीर, गुण मेळपा खातीर मदत करतले, पूण तांकां असले कितें तरी जिवनान घडयतले. जेन्ना ते प्रश्न विचारतले, जेन्ना ते संबंध दाखयतले, की जेन्ना तांकां कळटले की जागतीक आव्हानां कडेन म्हाजी कितें तरी जबाबदारी आहा, ताच्या खातीर हे 2 मॉक UN युवा संसद सत्र, जातून विद्यार्थी आपूण जावन भूमिका करतात. पद्धत 3 कडेन वळटाना डिजिटल आणि माध्यम साक्षरता. आमी सध्या 21व्या शेंकड्यांत आसात, तेन्ना आमकां कळटा की डिजिटल आणि हे माध्यम साक्षरता कितके म्हत्वाची आसा. आयज आमच्या कडेन इन्फॉर्मेशनाचो लोड जाला. आमकां सगळेच आयज मोबायलान मेळटा वा आमकां कंप्युटरान मेळटा, ह्या टॅक्नॉलॉजीन मेळटा, ह्या तंत्रिकेन मेळटा. तातूंत आमकां ती साक्षरता आसपाक जाय. तातूंत आमकां कळपाक जाय की आमी कशें वागप, तातूंत आमी कशें उलोवप, तातूंत आमचो कितें वांटो आसपाक जायो. ताची इन्फॉर्मेशन जी आमकां मेळटा, जी माहिती आमकां मेळटा, ती खरी आसा वा फट आसा, तेचेर आमी कितलो विश्वास दवरप, हे सगळ्यांची साक्षरताची गरज आसा. ही सगळी समजणुकेची गरज आसा. म्हणून डिजिटल आणि माध्यम साक्षरता हे सुद्दां जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाची एक पद्धत. ताची एकदा व्याख्या समजून घेवया. डिजिटल आणि माध्यम साक्षरताय म्हळ्यार व्यक्तींक वेगवेगळ्या रुपांनी माध्यमांचे रचणूक, प्रवेश, विश्लेषण, मूल्यमापन तयार करप आणि डिजिटल जगान टिकात्मक विचार आणि सक्रिय सहभाग वाडोवपाक सक्षम करता. कठीण आसा, पूण आमी सोपे करून समजून घेवया. डिजिटल आणि माध्यम साक्षरताय म्हळ्यार व्यक्तींक वेगवेगळ्या रुपांनी माध्यमाचे रचणूक, प्रवेश, रचणूक म्हटल्यार एंट्री लेवल, हेचे डेव्हलपमेंट. आतां कसलोय माध्यम आमकांच तयार करपाक जाय अशें ना की देव काडून दितलो. देवान आमकां ती कौशल्य दिला, पूण बाकी फुडलें काम तर आमचें. एक मनीसूच जेन्ना तयार करता, ताका लागून मनशाक ते कळपाक जाय की कशें तयार करप, तेणी कित्याक तयार करप. ते केलें म्हणून करपाक जायना ही एक गजाल. आनी दुसरें, वायट वृत्तीन करपाक जायना, कितें तरी तातूंत वायट घडून येवपाक जायना. ही सुद्दां ते मनशान रचयता आहा त्या माध्यमाचो, ताका ते कळपाक जाय. ते माध्यमाचे रचणूक, प्रवेश हाचेर लक्ष दिवपाक जाय. मागीर ताचें विश्लेषण, ते कित्या कामा खातीर वापर जातले, ताचेर आमचो एक विस्तार कितें आसतलो, ताचेर आमी कसल्या प्रकारची माहिती घालतले हाचें विश्लेषण आसपाक जाय. मागीर मूल्यमापन म्हळ्यार असेसमेंट तयार करप. कारण ताचें मूल्यमापन आसपाकूच जाय. ते कळपाकूच जाय की ह्या माध्यमाच्या अखेरेक कसली उद्दिश्टां आसात जी आमी साकार जाताना पळोवपाक सोदतात, काय ती अशीच आसात फक्त एक एंटरटेनमेंट कशें, फक्त ते एक मन लुभावणें कशें, काय ताचो खरोच कितें तरी उपयोग घडोवन येवंक शकता, हाचें मूल्यमापन तयार करप. आनी डिजिटल जगात टिकात्मक विचार आनी सक्रिय सहभाग वाडोवपाक सक्षम करप. जशें हांवें सांगितलें पयलीं सुद्दां की टिकात्मक विचार हे सगळ्याक गरज आसा. जसो जसो संवसार फुडें वयता वा संवसाराक जर बऱ्या हितून फुडें वचपाक जाय जाल्यार टिकात्मक विचारांची गरज पडटली. आनी सक्रिय सहभाग वाडोवपाक सक्षम करप म्हटल्यार एक्टीव रावप. हे व्याख्या समजली. आतां देख पळोवन घेवया. जागतीक आव्हानां संबंदीत चुकीची माहिती, तथ्य तपासप. चुकीची माहिती इंटरनेटार खूब आसा.
आमकां आमच्या त्या माध्यमाचेर भरपूर मेळटा तातूंतली खरी कितें फट कितें ती हे सगळें आमी सोदून काडपाक जाय। हाचेर सुद्दां आमकां एक विश्लेशण जावपाक जाय। कारण पळयात असे खुबशे लोक आसात जे तांची वृत्ती आसता की ह्या समाजान आमी एक बंधन हाडपाचें, ह्या समाजाक आमी जमनीरूच दवरपाचें, आमी तांकां कशेंच वयर काडूंक दिवपाक नाका म्हणून तांच्या विरुद्ध ते कितें करतात, एक फट म्हायती काडून फुड्यान उडयतात। आमकां कितें दिसता ती फट म्हायती सुद्दां खरीच आसा, मागीर आमी ताचेर कितें करता, आमचो राग काडटात वा आमची तिडक उक्तायतात। आमी सांगतात की ना ना आमी हेंच्या वांगडा केन्ना वावरचेच ना, कारण तांचे दृश्टिकोण पळय आमच्या वांगडा अशें आसा, हें नाका आसपाक जायना। म्हणून आमी ताका एक आव्हान अशें आसा की संबंदीत चुकीची म्हायती तथ्य तपासप, म्हटल्यार ताचें एनालिसीस जावपाक जाय की खरें कितें वायट कितें, तातूंत फॅक्ट कितें आनी फॉल्स कितें हें कळपाक जाय आमकां। तरूच आमी खंय तरी एका सारके जिवनाक वयतले, नाजाल्यार कितें जातलें, आमी सगळे एकामेकाचेर रागानूच पळयतले। कारण ही फट म्हायती आमच्या भितर तिडकूच न्हू, द्वेश घालता, आमच्या मदीं बायसनस तयार करता। आमकां दिसता आमचो समाज खूब व्हडलो, फुडल्या समाजाचो कांयच हातून वांटो ना, पूण सगळे समाज आपल्या तरेन योगदान दिवपाक सोदतात। फक्त कितें आहा, तांच्या मदीं जो संवाद आसा न्हू तो घडोवन हाडपाची कौशल्य आमी विकसीत करपाक जाय। ताच्या खातीर हे डिजिटल आनी माध्यम साक्षरता। दुसरें, जागतीक संकश्टा विशींच्या खबरांचे टिकात्मक भिगांतल्यान विश्लेशण करप। जशें हांवें सांगितलें की जागतीक प्रश्न आसा, जशे हवामान बदल आसा, उपासमारी आसा, मागीर स्थलांतर आसा, हे कित्या खातीर घडटा, हातून कोणाचें चुकता काय कितें, काय लोकांची बरी वृत्ती आसा म्हणूनच ते खंय तरी दुसऱ्या जाग्यार वचपाक सोदतात, स्थलांतर जावपाक सोदतात, काय हांगा कितें तरी उणाव आसा, तो कसो आमी भरून काडूं शकता की चडांत चड लोक ह्या देशा भायर वयचे ना। आतां तुमी भारतानूच पळयात, कितलेशेच भुरगे आसात जे भायर एका बरी संद मेळटली म्हणून अमेरिका, जापान ह्या सारक्या देशांत वचून रावतात। ते सारके आसा, कारण आमचो जो टॅलंट आसा तो सगळो भायर वयता, तो असो वचपाक जायना। हांव जाणा ग्लोबलायझेशन जाला, जागतिकीकरण जाला, पूण जागतिकीकरणाचो अर्थ हो न्हू की आमचे जे सगळे बरे बरे शिक्षीत वर्ग आसा तो सगळो भायर वचून दुसऱ्या देशांत योगदान करतलो, करपाक जाय, पूण कशें आपल्या देशाचे मूळ आमी विसरपाक जायना। आपलो देश सुद्दां आसा न्हू उदरगत हाडपा खातीर, ते आमकां समजून घेवपाक जाय। ताच्या खातीर टिकात्मक भिगांतल्यान विश्लेशण करप खूब गरजेचें पडटा। देख समजली, आतां वळया लाभा कडेन। विद्यार्थ्यांक डिजिटल जगांत जबाबदारपणान नॅविगेट करपाक आनी योगदान दिवपाक तयार करप। आतां डिजिटल वर्ल्ड जे आसा न्हू, ही जो डिजिटल संवसार जो आसा न्हू तो खूब कॉम्प्लेक्स आसा, जटील आसा। ताका आमकां केन्ना केन्ना समजना, आमकां दिसता की हे सारकें, हे करपा सारकें, हे केल्यार खर्च पुरो, हांवें जाय तशें म्हाका करूं येता, तशें करपाक जायना। जशें आमी ह्या दुनियेन वागतात न्हू, खऱ्या जगान वागतात न्हू, आनी जशें आमी आतां डिजिटल जगान वागतात ते पॅरलल आसपाक जाय, ते सारके संबंदीत आसपाक जाय। हांवें हांगाय नियम मोडप ना, थंय नियम मोडप ना। जर हांव आतां अशें जावपाक जायना की हांव हांगासर बायलांची रिस्पेक्ट करता, हांव खऱ्या संवसारान बायलांक सम्मान दिता, म्हटल्यार त्या डिजिटल जगान हांव तांचो अपमान करतलो अशें जावपाक जायना। हांगाय सम्मान दिता, थंयसरय सम्मान दिवपाक जाय। हांगा जर कोण अपमान दिता ताका आमी बंदी हाडटा, ताका आमी तुरुंगान घालतात, ताका सुद्दां जेलीन घालपाची गरज पडटली जर तो डिजिटल माध्यमा वरवीं कोणाचो अपमान करता जाल्यार। अशें सर्व जावपाक जाय। हें जालें एक बाजू जाली। आतां दुसरी बाजू पळोवया, कितें तरी आमी पॉझिटिव्ह सुद्दां आसा हातून। दुसरें म्हणल्यार आमकां खबर आसा की जग कशें वावरता तें, खरो संवसार कसो वावरता तो। मागीर जे माध्यमान आसा, जे इंटरनेटार आसात, ते सुद्दां आमचेच लोक, आमचेच सारके थंयसर येयल्लेले आहात। आमी कितें करपाक जाय, आमी मेक श्योर करपाक जाय की थंयसरूय तांची नॉलेज जी आसा, ज्ञान जें आसा तें थंयसरूय येवपाक जाय। जेन्ना ते थंयसर येतले, जेन्ना ते अनुकरणान तांच्या वयतले, जेन्ना त्या माध्यमान जेन्ना ते गजाली सगळे भितर येतले, तेन्ना आमकां समजतलें की खऱ्या जगान जशें वावरपाक जाय तशें आमी त्या माध्यमानूय तशेंच वावरपाक जाय। इतलें समजलें? आतां आमी ताची देख पळोवया। तशें हे लाभ विद्यार्थ्यांक डिजिटल जगान जबाबदारपणान नॅविगेट करपाक आनी योगदान दिवपाक तयार करता। आतां ती पद्दतीन आतां आमी पळोवया ताचे खऱ्या जिवनान आमच्या ज्या जिवनान असे कितें उपक्रम आसा जे सरकारान घडोवन हाडल्यात। ते एक म्हटल्यार फॅक्ट शाला हो भारतीय माध्यम साक्षरतायेचो उपक्रम। आतां तुमी टीव्ही पळयतात वा तुमी रेडिओ आयकतात वा तुमी इंटरनेटार आसात, थंयसर भरपूरशे लोक आपले कितें ना कितें मत उक्तायत आसतात। ते एका विशयाचेर एक तरेन उलयतात, दुसरो कोण तरी दुसऱ्या तरेन उलयता, तांचें केन्ना केन्ना मत जुळना। आतां हातूंतल्यान सारको कितें, आतां हातूंतल्यान फट कितें हें कशें कळटलें तें आमी समजतले, तें आमी आमच्या शिक्षणान हाडटले। पूण जो तो मनीस आसा, जो त्या माध्यमा वरवीं आमचे कडेन उलयतलो, ताका सुद्दां आमकां समजोवपाची गरज आसा की पळय तुजें न्हू जें उद्दिश्ट आसा ती सारकी उद्दिश्ट आसपाक जाय, ते एका ब्रॉडर मायंडसेटान आसपाक जाय, ते खंय तरी आमकां जागतीक आव्हानां कडेन जुळपाक जाय। तुवें फटींग कितें हांगासर सांगप न्हू, तुवें कितें तरी सारकें सांगप आनी तें सांगप जें बाकीच्या लोकांक कळपाक जाय,
ते जे तूं दाखोवपाक तांकां सोदता ते न्हू जे सत्याक आसा ते तांकां दाखोवपाक जाय। ताच्या खातीर डिजिटल आनी माध्यम साक्षरता हो जो उपक्रम आसा फॅक्ट शाला हो भारतीय माध्यम साक्षरतायेचो एक उपक्रम। तातूंत कितें करतात, वेगवेगळ्या गांवांनी वा वेगवेगळ्या डिजिटल स्टुडियोन वचोन तांकां जे काम करतात ह्या माध्यमांचे तांकां वचोन आमी प्रशिक्षण दितात। तांकां जे शिक्षक आसात तांचे त्या ह्या उपक्रमा वरवीं ते वचोन तांकां शिक्षण दितात की तुवें असो असो वागपाक जाय, अशें अशें उलोवपाक जाय, हे तुवें म्हायती दिवपाक जाय, ही म्हायती दिली उपरांत ह्या म्हायतीचें तुवें एक विश्लेशण करपाक जाय, ताचे दोनूय बाजू मांडपाक जाय, कारण तूं दोनूय बाजूनी येता। एक पत्रकार आसता न्हू ताणें दोनूय बाजू मांडपाक जाय, ताणें फक्त वयल्या वयर न्हू तर खोलायेन वचून ताचो अभ्यास करपाक जाय। ताच्या खातीर ही पद्दत क्रमांक 3। आता पद्दत 4चेर वचया, सेवा शिकप। जागतिक नागरिकत्व शिक्षणांतली मोठी पद्दत आनी खूब महत्वाची पद्दत ती म्हणल्यार सेवा शिक्षण। आता सेवा ना जाल्यार जग कसोच फुडें वचपाचो ना। तर सेवा शिक्षणांत पळोवया कितें आसा तें। सेवा शिक्षण ही शिकोवपाची पद्दत जी सामाजिक सेवा आनी शिक्षणीक सुचोवण्यो वांगडा एकठांय करीत टिकात्मक चिंतनशील विचार आनी नागरी जापसालदारकेक लक्ष केंद्रीत करता। आता एक एक करून ह्या शब्दाक आमी समजून घेवया। सेवा शिक्षण ही शिकोवपाची पद्दत जी सामाजिक सेवा आनी शिक्षणीक सुचोवण्यो वांगडा एकठांय करता। आता सामाजिक सेवा म्हटल्यार जी समाजाच्या भलायके खातीर आमी सेवा करतात ते वचोन आमी कसल्या संघटन काम करतात, आमी एक संघटना उबी करतात, तातूंत आमी भरपूर उपक्रम राबयतात, त्या समाजान आमी भरपूर कितें सेवा करतात। ती सेवा आनी शिक्षणीक सुचोवण्यो म्हटल्यार लर्निंग इन्स्ट्रक्शन जे आमी शाळेंत शिकयता हांकां दोगांक वांगडा हाडून आमी कशें शिकोवंक शकता तें समजपाचें। भुरग्यांक आमी कितें करप, गटान तांकां विचार करपाक आमी तांकां लावप, तांकां एकटे वचोंक दिवप ना, तांकां गटान बसोन आमकां विचार करपाक शिकोवपाक जाय। कारण जेन्ना भायर आमी वयतले तेन्ना कळटलें की आमचें एकट्याचें काम न्हू हें, आमचें एकट्याक जमचें ना हें, कारण एकटो हांव जावन उलोवंक शकता, एकटो हांव थोडेशेंच करूं शकता, म्हाका पळोवन आनी बाकीचे प्रभावीत जायत, पूण ते जावपा खातीर म्हाका उलोवपाकूय कळपाक जाय, म्हाका ते फुडारपणाची कौशल्याय म्हाजे कडेन आसपाक जाय। ताच्या खातीर ही समाजीक सेवा आनी शिक्षणीक सुचोवण्यो वांगडा एकठांय करप खूब म्हत्वाचें। तातूंत आमचें कितें जातलें, टिकात्मक विचार, चिंतनशील विचार आनी नागरी जापसालदारकेचेर लक्ष केंद्रीत जातलें। टिकात्मक विचार तर आमकां कळ्ळेच, चिंतनशील विचार म्हटल्यार रिफ्लेक्शन। आमकां रिफ्लेक्ट जावपाक जाय की जेन्ना हांव एक कसली कृती करता, एक उपक्रम करता, ते खंय वचोन उपयोगाक जातले, ते उपयोग जातलो त्याचो, हांव म्हाज्या स्वार्थान करता काय समाजाच्या बरेपणा खातीर करता, इतलें समजपाची खूब गरज आसा। आनी नागरी जापसालदारके, आतां आमी जापसालदारके बद्दल खूब उलयले, हांवें सांगलें की मानवी अधिकार आसात, कांय मुळावी कर्तव्य आसा ती आमकां पाळपाक जाय, म्हणून आमकां ही जापसालदारकी करप खूब म्हत्वाचें आसा। म्हणून सेवा शिकप ह्या शिकोवण्याच्या पद्दतीन ताचेर लक्ष केंद्रीत करता, ह्या तिनूय वाठारांचेर लक्ष केंद्रीत करता। आतां फुडें वयताना ही जी जागतिक नागरिकत्व आनी सामाजीक न्यायाची भावना वाडोवपाक वांगडाच विद्यार्थ्यांच्या शिकपाचे अणभव वाडोवपाचो हेतू दवरता। आता 3 गजालींक वाड दिता जागतिक नागरिकत्व शिक्षण, ते म्हणल्यार जागतिक नागरिकत्व आसाच आनी दुसरें म्हटल्यार सामाजीक न्याय। आता तुम्ही पळयतले की असे खूबशे लोक आसात जे कमी समाजांतल्यान येतात, व्हडल्या समाजांतल्यान येतात, हो भेद सुद्धा आमीच तयार केला, पूण तो उणो सुद्धा आमीच करू शकता। हो सामाजिक न्याय हाडपाची जबाबदारी म्हजी, ही जबाबदारी तुमची, ही सगळ्यांची आमची। ह्या सामाजिक न्यायाक भावनेक वाड दिता ते म्हटल्यार जागतिक नागरिकत्व शिक्षण, आणि तातूंतली ही पद्दत जे विद्यार्थी शिकपाचे अणभवाचो वाडोवपाचो हेतू दवरता, तांची शिकपाची कौशल्य आहा तो वाडोवपाचो हेतू दवरता। देखीक जागतिक ध्येया कडेन जुळपे थळावे शाश्वतपण प्रकल्प घडोवन हाडप। आता असली प्रकल्प घडोवन हाडप जे शाश्वतपणाक म्हटल्यार सस्टेनेबल लायफस्टायला कडेन आमकां घेवन वयतले, जातून आमी सगळे सामान आसतले, जातून आमचे सगळ्यांकडे संसाधन आसतले, तितकेच आसतले जितकी गरज आहा, तितले न्हू जितके आमकां स्वार्थाक जाय वा आमकां गिळपाक जाय, फक्त आपलेच पोट भरपा खातीर जाय ना। तसो विचार आसतलो, म्हाका पावले न्हू, म्हाका इतलेशेच पुरो, आतां दुसऱ्यांक मेळ्ळें पुरो, हे शाश्वतपण आसता। ही वागणूक म्हटल्यार शाश्वतपण। शाश्वतपण फक्त तें न्हू की सकाळी उठून फक्त मेडिटेशन केलें आनी लोकांक वचून फक्त थोडीशी मदत केली, ना, ती मदत करपाकूच रावपाक जाय, मदत करतच रावपाक जाय। ही वागणूक आत्मसात करप हे शाश्वतपणाचो खरो ध्येय, आनी ताच्या खातीर प्रकल्प घडोवन हाडप, काही प्रोजेक्ट्स घडोवन हाडप। गरिबी वा पर्यावरणीय प्रश्नांचेर उपाय काडपी NGO कडेन स्वयंसेवक म्हणून काम करत असे भरपूरशे NGO आहात। हांव आतां एक NGOचें तुमकां नांव सांगता, ते म्हटल्यार गोंयांतलो अरण्य एनवायरमेंट रिसर्च ऑर्गनायझेशन। ते कितें करतात की गोंयान वा गोंयच्या अवतीभोवती सह्याद्रीन जितले कितें पक्षी आसात, जितले कितें प्राणी आसात, तांचो ते एक लिस्ट तयार करतात। ते पळयतात की खंयचो प्राणी आसा तो ताच्या जिवाक धोको आसा, त्याच्या लोकसंख्येक धोको निर्माण जाल्लो आसा, हे सगळे ते ताचे विश्लेषण करून ताचेर एक रिपोर्ट तयार करतात। जेन्ना ते रिपोर्ट तयार करतात ताचो आमी एक संदर्भ घेवन कळटा आमकां की पळय इतले इतले त्यांची नाशाडी जाल्ली
जाल्लेली आसा, पूण कितें आसा तांचें काम हेच्या फुडें वयता, त्या संघटनाचें काम हाच्या फुडें वयता, ते ताका समाधान सुद्दां दिवपाक तयार आसात. ती समाधान आमी आयकून घेवपाक जाय, कारण हे शिकलेले लोक हांकां त्या बाबतीन त्या फिल्डांतले खूब कितें कळटा, म्हणून आमी त्या NGOन बीन कामां करप. आतां असले हो NGO जालो एक पर्यावरणीय NGO. असे खुबशे NGO जे गरिबीच्या हेचेर काम करतात, जशे UNRW हो आसा, तो जेन्ना जेन्ना खंयसर झूंज जाता, युद्ध जाता, तो धांवून वचून लोकांक मदत करता. असे खुबशे NGO आसात, खुबशे संघट आसात जे गरिबीचे सुद्दां कमी करपाक काम करतात. जे लोकांक उपाशी जे लोक आसात, जे उपासमारीचे शिकार जाल्लेले लोक आसात, तांकां जेवण वचोन दिवप, तांकां कपडे दिवप, तांकां न्हिदपाक जागा दिवप, तांचेर जर कसली भलायकी इबाडल्या जाल्यार तांचेर उपचार करून हाडप, हे सगळे गजाली ते NGO तयार करतात. असले NGOचो आमी शोध घेवपाक जाय, तांचेर शिकपाक जाय, तांकां शाळेन हाडून आमी तांचे बद्दल उलोवपाक जाय. तांचे जे रिसोर्स पर्सन आहात, तांचे जे फुडारी आसात, तांकां आमी शाळेन हाडून तांचो आनी अणभव विचारपाक जाय की तुमी हे सुरवात कशें केल्ले, तुमकां काय अडथळी येयल्ले कितें, तुमकां पयसो कोण दिता ह्या गजाली खातीर, जेन्ना जेन्ना तुमकां दिसता की तुमी खूब लोकांची मदत करपाक पावोंक ना, तेन्ना तुमी कितें करतात. असे कितलेशेच प्रश्न आहात, पूण ते प्रश्न विद्यार्थ्यांक कडल्यान येवपाक जाय. ती सक्षमता आमी तांच्या भितर उदरगतीन हाडप, ती सक्षमता आमी तांच्या मदीं निर्माण करपाक जाय. आतां आमी हाचे लाभ पळोवन घेवया. नागरी जापसालदारकी तयार करता आनी थळाव्या कृतींक जागतीक परिणामा कडेन जोडटा. आता हांवें सांगितले की नागरीक जापसालदारकी आसा, आमची काय कर्तव्य आसात, ताचो आमी कितें जाता थळाव्या कृतींक जे आमच्या समाजान जे घडटा, जे आमच्या लोकल फिल्डान जे घडटा, त्या कृतींक जागतीक परिणामा कडेन जोडटा. आतां जर आसा कसली धर्म आसा, आतां आमच्या थंयसर खुबशे धर्माचे प्रांताचे लोक रावतात, तांचे कित्याक खुबशे विचार आसात, तांची खुबशी संस्कृती आसा, ताचे आमी कितें करतात वांगडा येवन आमी मनयतात, वांगडा येवन आमी ताचेर अभ्यास करतात, वांगडा येवन आमी थंयसर बसून ताची सभा घेतात, पंचायत जावं वा गांवाची सभा जावं, हातून आमी तांचे शिकतात. हातून कितें जाता एक परस्पर संबंध घडोवन येता. जेन्ना तो परस्पर संबंध घडटा तेन्ना ते जागतीक आव्हानां कडेन जुडटा. कारण हे एक जर उदाहरण जालें, हातून आनी 4 समाज वांगडा येवन कामां करतले, जेन्ना ते कामां करतले तेन्ना तांची वाड जातली, म्हणून हे जागतीक आव्हानां कडेन जुडटा आनी जागतीक परिणामा कडेन जोडणी जाता. ही काय सेवा शिकपाची उदाहरणां आसात. आता तुम्ही जाणत आसतले आमच्याकडे NSS आसा, नॅशनल सर्व्हिस स्कीम. तांची केन्ना कामां पळयल्यात तुमी? ते भायर वचून रांदतात, भायर साफ सफाई करतात, मार्चिंग करतात, आर्मीची ट्रेनिंग घेतात, ताच्या आर्मीचे प्रशिक्षण घेतात, ताच्या फुडें वचून ते समाजान झाडां लायतात, समाजान शिकयतात, फुकट वचून लोकांक शिकयतात, जेंकां गरज आसा तांकां धांवून वयतात. हे NSSाचें काम. आमच्याकडे असे उपक्रम खूबशे आसात. हो पयलोच एकूच उपक्रम न्हू आनी अखेरचो सुद्दां न्हू, असे भरपूर आसात. शिक्षकांक सुद्दां शिकयतात. गांवगिऱ्यांनी ते शारां मदीं NSS खंयसरूय ना अशें ना, खंयसर ना असो ना, सगळे कडेच आहा तो. तर सगळेच कडेन कामां केल्यात. कितलेशेच विद्यार्थी तातून वांटे आसात. हांव सुद्दां तातून वांटेकार आसलो आनी आजुनूय आसा. सेवा शिकपा खातीर हे एक बरें उदाहरण आसा जे NSS नॅशनल सर्व्हिस स्कीमचे. फुडें वताना आनीकूय अशी कांयशे पद्दती आसात जे शिक्षणाक आधारीत, जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाक आधारीत आसात. ते सुद्दां आमी काय थोडे भितर पळोवन घेवया. एक म्हटल्यार चौकशी आधारित शिक्षण, म्हटल्यार इन्क्वायरी बेस्ड लर्निंग. इन्क्वायरी म्हटल्यार चौकशी, म्हटल्यार प्रश्न विचारप. हांवें सांगले की प्रश्न विचारप खूब गरजेचे. एक लोकशाय जर लोकशाय रावपाक सोदता, एक डेमोक्रेटीक वर्ल्डान, एक डेमोक्रेटीक संवसारान प्रश्न विचारप खूब गरजेचे. जर सरकार तुमकां एक गजाल सांगता जाल्यार ती अशें कित्याक सांगता, जर ती अशी कित्याक वागता हे विचारपाक जाय. विचारलें म्हणून कितें वायट न्हू. विचारप म्हटल्यार कमीपण न्हू. विचारप म्हटल्यार तूं कितलो त्या गजालीन कितलो गुंताय ते हे सुद्दां समजून येता. म्हणून चौकशी आधारित शिक्षण हे खूब गरजेचें आसा. तेका एकदां पळोवन घेवया. विद्यार्थी मेकळे प्रश्न संशोधनांतल्यान जागतीक प्रश्नांचो अभ्यास करता. मेकळे प्रश्न म्हटल्यार ओपन क्वेश्चन आनी संशोधन म्हटल्यार रिसर्च. जेन्ना विद्यार्थी मेकळे प्रश्न विचारतात तेन्ना तांकां कळटा की अरे हे तर हाचें समाधानूच जावंक ना. ते समाधान ते उपक्रमांनी घेवन येतात. हे उपक्रम राबोवपा खातीर तांकां पयलीं संशोधन करचें पडलें. आतां कळ्ळें की जागतीक आव्हानां कडेन संशोधन आनी मेकळे प्रश्न कशे जोडून येता ते. तर विद्यार्थी मेकळे प्रश्न आनी संशोधनांतल्यान जागतीक प्रश्नांचो अभ्यास करतात. दुसरे मानवी हक्क, स्थलांतर, शाश्वतपण ह्या विशयांचे स्वता निर्देशित केल्ल्या संशोधनात प्रोत्साहन दिता. विषय खोलायेचो आसा. हे जी आव्हानां आसात ती खूब मोठी आसात.
मानवी हक्क, स्थलांतर, शाश्वतपण एक मनीस ताचें समाधान हाडूंक पावचो ना, पूण अशेंय ना की एक मनीस ताची सुरवातूय करूं शकता। ताच्या खातीर संशोधन लागतलें। ते आपूण निर्णय करपाचो, आपूण निर्देश करपाचो की ते संशोधन कितें आसतलें तें। देखीक उपासमारीचेर जर हांव संशोधन करता जाल्यार उपासमारी कित्याक घडटा? ताचो एक घटक आसा की म्हारगाय वाडलेली आहा। सगळ्या लोकांक सगळेच विकते घेवपाक मेळना। तांकां जे बेसीक फूड आसा, जे कमीत कमी तांकां जेवण मेळपाक जाय आसलें तें मेळना, कारण म्हारगाय इतली वाडलेली आसा। ती म्हारगाय कमी कशी करूं शकता? सरकार कितें धोरणां हाडूं शकता हांचेर एक गजाल जावपाक जाय, हांचेर एक समाधान हाडपाक जाय। हे संशोधनाची एक तुमी विशय म्हणून घेवंक शकतात, ते विद्यार्थ्यांक दिवंक शकतात। ते विद्यार्थी ताचेर समाधान काडटले, ताचे बरे विचार करतले आनी फुडें येवन तुमकां ताचेर प्रस्तावन दितले की आमी अशे अशे उपक्रम राबयल्ले, तातूंत आमकां दिसता की हे चुकले, हे सारके आसा, जे सारके आसा तातूंत आमी आनी अभ्यास करया आनी पळोवया एक बरे तरेन एका दिशेन एका वाटेन जर कितें समाधान मेळटा जाल्यार। एक देख पळोवन घेवया। हवामानांतल्यान बदलाचो वेगवेगळ्या प्रदेशांचेर कसो परिणाम जाता आनी ताचेर कितें उपाय प्रस्तावप हाची चवकशी करप। हवामान बदलाचो वेगवेगळ्या प्रदेशांचेर, आता क्लायमेट चेंज जे आसा, हवामान बदल जो आसा तो फक्त म्हाकाच एकट्याचेरूच परिणाम जायना न्हू, म्हज्यार एकट्याचेरूच परिणाम जायना न्हू, तो दुसऱ्यांचेरूय जाता। तशें ह्या राज्याचेर जाता, त्याय राज्याचेर जाता। आता तुम्ही मेट्रोपॉलिटन सिटीज पळयशात न्हू, जशें पुणे आहा, मुंबय आहा, मागीर बेंगलोर जाली, दिल्ली जाली, तशें प्रदूषण कितलें वाडलां। जो सरभोंवतणी जो आमचो AQI, तांचो जो AQI आसा तो सारको 100 पावलेलो आसा। प्रदूषित तेंची हवा आसा, एक तांची इतली ती विषारी हवा आसा की तुमी थंयसर श्वास घेवंक शकनात। हे अशें कित्याक जालें? हे एका रातीन जालें का आमची सगळ्यांनीच आमी खंय ना खंय तरी एमिशन्स केले, कार्बन एमिशन्स केले म्हणून तांची वाड लागली? आनी फक्त इतलेंच न्हय का आमचीच फक्त चूक आसली का बाकीच्या देशांनी सुद्धा कितें तरी एमिशन केले म्हणून आमकां मार बसलो? हे सगळे गजाली शिकपाची खूब गरज पडटा। तर ह्या हवामानांतल्या बदलाचो वेगवेगळ्या प्रदेशांचेर कसो परिणाम जाता, ताचेर कितें उपाय प्रस्तावप हाची चवकशी करप। आता जण एकल्याचे एक प्रस्ताव आसतलो, कोण म्हणटलो सरकारान करोडांतल्या करोडांनी पयसो मोडप, तर कितें तरी एक बरो उपक्रम येतलो। थोडे म्हणटले गरजूच ना, सरकाराक इतले सुद्धा करपाची गरज ना, हा तेंच्यांनी आपले काम करपाक जाय, पूण दुसरे म्हटल्यार लोकांनी सुद्धा आपले काम करपाक जाय। पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसा, बस आसा, ट्रेन आसा, ते तुमी कित्याक घेनात कामाक वचपा खातीर? 5 मिनटाच्या वाटेक तुमी अशी गाडी कित्याक घेतात जी इतके कार्बन एमिशन करता, जी इतके धुवर करता की फक्त तातूंतूच कितलोसोच प्रदूषण जाता, कितले कमी करूं शकता? असे उपक्रम राबोवपाक जाय। उपक्रम म्हटल्यार तेच न्हू जे वांगडा येवन करतात, उपक्रम ते जे हांव स्वता सुद्धा एकटो करूंक शकता, ते सुद्धा हांव करपाचे। माझी जबाबदारी हा तितली तरी सांबाळया, बाकी मागीर फुडें कितें जाता ते पळोवपाक जाय। तर देख अशी हवामानांतल्यान बदलाचो वेगवेगळ्या प्रदेशांचेर कसो परिणाम जाता आनी ताचेर कितें उपाय प्रस्तावप हाची चवकशी करप। चवकशी म्हटल्यार इन्क्वायरी करप, आपूण वचून त्या प्रश्नांचेर विचारप, लोकांचे गाडयो पळोवप। आमी RTO डिपार्टमेंटान वचोंक शकतात। कितें आसा न्हू, आमकां केन्ना केन्ना दिसता की असली म्हायती गरज पडना, तुमी जर ती म्हायती काडपाक गेले न्हू ते खोशयेन सांगतले की पळयात आमी न्हू ह्या म्हयन्यान इतलो डेटा कलेक्ट केल्लो, इतले गाडयो आसात ज्यांकां तेंचे आमी परवाने रद्द केले कारण ते PUC भरिनात, इतलो प्रदूषण तयार करतात म्हणून हवामान बदल जाता। ह्या गाडयांक आमी गाडयेचे परवाने रद्द केल्या उपरांत आमी पळयले की थोड्या प्रमाणात प्रदूषण कमी जाता। आता ही जालो एका म्हयन्याचो डेटा, हातूं असोच तांकां खूब म्हयन्याचो डेटा मागपाचो, वर्सांचो डेटा मागपाचो आनी एक पॅटर्न पळोवपाचो। तो पॅटर्न पळयल्या उपरांत ओके फक्त इतलेशेच केल्या जमचे ना, एक मायनर चेंजीस जातात फक्त। ताच्या खातीर आमी कितें करूं शकतात, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जे आसा ते घराघरांनी मेरेन पावोवंक शकतात, गांवांनी पावोवंक शकतात। ताच्या खातीर ही देख। हे आसले चवकशी आधारीत शिक्षण। फुडें वताना नागरिकी कृती आनी चळवळेपण म्हटल्यार प्रोटेस्ट बीन करप, स्ट्रगलिंग एक मुवमेंट घडोवन हाडप। नागरिकी कृती म्हटल्यार हांव जावन आपूण कितें तरी करप, असले चळवळेपण घडोवन हाडप। ताचे घटक पळोवन घेवया। शिकपी जागतीक न्याय खातीर मोहिमान आनी चळवळीन वांटो घेवपी। शिकपी आसात जे लर्नर आसात न्हू ते जागतीक न्याया खातीर, आता तुम्ही पळयात इस्रायल वा पॅलेस्टायन तांच्या मदीं कॉन्फ्लिक्ट चालू आसात, रशिया युक्रेन मदीं चालू आसात, इराण इराक मदीं चालू आसात, असे कितलेशेच कॉन्फ्लिक्ट्स भितरले भितरूच कितलेशे चालू आसात। तातूंत कितें जालां की बायलांचो जो हक्क आहा ते सगळे विसरूनच गेले। त्या बायलांक आमी सांबाळपाक जाय आसले, ह्या समाजान सांबाळपाक जाय आसले, बायलांनी फुडें येवन आपूण कितें तरी करपाक जाय आसले। ह्याच सगळ्या देशांतली बायलां खूब फाटीं पडली, तांच्या शिक्षणाचेर खूब मार बसलो। हो एक जागतीक आव्हान। आता हे जागतीक न्याय करपा खातीर कितें जावंक जाय, आमी सगळे जे बाकीचे जी लोकसंख्या आसा, बाकीच्या देशांची
लोकसंख्या आसा तांच्यांनी फुडें येवन हाच्या विरुद्ध आवाज वयर करपाक जाय। तांच्यांनी सांगपाक जाय की पळय पळय अशें चलचें ना, हें करूंक जायना तुमी, आमच्या देशाची देख घेयात, आमच्या देशांनी बायलांचे सुद्दां आमी आयकतात आनी तुमच्या झुंजेन बायलांची परिस्थिती विकट जावपाक जायना, तांचे कितें शिक्षणार तुमी आडयला अशें आडोवपाक जायना। तर वास्तव जगातल्या कृतींचेर, धोरणांचेर आनी जागृताय करपाचेर लक्ष केंद्रीत करता। हे सगळे वास्तव जगातली जी कृती आसा तांचे धोरणां, तांचे जागृताय करपाचेर लक्ष केंद्रीत करता। जेन्ना आमी एक आपली जबाबदारी समजता, त्या चळवळीन आमी वांटो घेतात, त्या कृतीन आमी वांटो घेतात, तेन्ना त्या देशांतलो आमी खूबशे कितें बदल घडून हाडूं शकता। जर तो बदल एका दिसान घडोवन हाडूंक नानूत, पूण तेचेर भासाभास तरी जातली, ताचेर उलोवप तरी जातलें, हांगासर खंय तरी सुरवात करपाची गरज पडटली। देखीक निर्वासितांचे हक्क वा लैंगिक समानताय विशीं जागृताय करपा खातीर विद्यार्थी एक कार्यावळ घडोवन हाडटा। निर्वासित हक्क म्हटल्यार ते जे रेफ्युजीज असतात, आता तुम्ही पळयलात आसतले तिबेट सारख्या देशात कशे तांकां आपल्या घरांतले भायर काडून उडयले, देशांतल्याच भायर काडून उडयले, कारण तांच्यांनी सरकाराचे आयकून घेवंक ना, सरकाराचे जे वायट कितें तरी धोरणां आसलेलीं तांकां तेंच्यांनी मान्यताय दिवंक ना। भारतान कितें केलें, फुडें सरले आनी तिबेट असल्या देशवासींक मदत केली। ते रेफ्युजीज वा ते निर्वासित आयज खंय तरी भारतान रावतात, ते भारताचे खूब बरें कितें उलयतात। ही फक्त एकूच देख, श्रीलंकान सुद्दां तुमी पळयात, जेन्ना तांच्या देशान कितें तरी समस्या आयली तेन्ना भारतान आपूण फुडें वचून मदत करता, तुमकां कांयच भियो नाका, कांयच फुडें हें करना, हें तांकां आश्वासन दिलें आनी करून दाखयलें सुद्दां। इतकीशी हे दोनूच उदाहरणां जालीं जी हांव फुड्यान हाडटा, पूण अशे कितलेशेच भारतान उपक्रम केल्यात। तशें हांव म्हणिना की फक्त भारतूच करतात, तशें भायर नॉर्वे आसा, इंग्लंड आसा, तेज्या भायर जपान आसा, ते सुद्दां खूब मदत करता ह्या गजाली खातीर। तर निर्वासितांचे जे हक्क आसा, रेफ्युजी रायट्स आसात पळयात, ते रेफ्युजी भायल्या देशांतले आपल्या देशांनी आयले म्हणून तांकां आमी कशें वागोवंक शकना, ते सुद्दां मनीसूच न्हू। आतां तेंची चूक कितें आसली, जर तांकां तांच्या देशान जर तांकां जागा दिवंक ना जाल्यार ते हांगा येवपाक जाय, हांगा तांकां थोडो भितर तरी हक्क मेळपाक जाय, तांकां सुद्दां एक आपलो आवाज काडपा खातीर जागा मेळपाक जाय, वा तांकां आमी एक प्लॅटफॉर्म तरी दिवपाक जाय की आपल्या देशा खातीर हांगासून रावन तुमी झगडा, इतले तरी आमी करूंक शकता न्हय, ते आमी करपाक जाय। आनी वा लैंगिक समानताय विशीं जागृताय, हांवें सांगलें की जेंडर इक्वॉलिटी आयज खूब व्हडलो मुद्दो आसा आयज, कारण लोकांक आपले हक्क कळटा, बायलां सुद्दां आयज ओगी रावची ना, ती फुडें येवन कामां करतली, हे लैंगिक समानतायन आसा। त्या विशीं जागृताय करपा खातीर विद्यार्थ्यांनी एक कार्यावळ घडोवन हाडप। कसली कार्यावळ घडोवन हाडूं शकता एक लैंगिक समानताय दाखोवपा खातीर? स्ट्रीट प्ले, केन्ना तुमी नाटक पळयलां आसतलें बारीकशे जे रस्त्यार जाता, रस्तो नाट्य म्हणटात ताका, तातूंत आमी लैंगिक समानताय ह्या विशयाचेर तो रस्तो नाट्य करूं शकता। बायलांचो प्रतिसाद आसतलो, दादले सुद्दां कळटले। पळयात, एक विचार आसा न्हू, ती मतीन घालपाची गरज पडटा, मागीर ते विचार घोळत रावतात, जेन्ना ते विचार घोळटात तेन्ना ते वागणुकेंत आपुणूच येत रावतात। वेळ लागतलो, एक दीस लागतलो, 2 दीस लागतलो, लागो, काय हरकत ना, ते लागपाकूच जाय। जेन्ना खूब वर्सां, जेन्ना ते खूब म्हयने त्या विचारांक घडपा खातीर लागतलो न्हू, तेन्ना ते आपल्या वागणुकेन त्या गजालीचें एक रिफ्लेक्शन घडोवन येतलें। तर ही असली देख निर्वासितांचे हक्क वा लैंगिक समानताय विशीं जागृताय करपा खातीर विद्यार्थी एक कार्यावळ घडोवन हाडटा। फुडें वताना जागतीक नागरिकत्व शिक्षणा खातीर डिजिटल कथाकथन। आजचो काळ, जशें हांवें म्हटलें की सगळ्यां कडेन मोबायल आसा, इंटरनेट आसा, आमी जुळलेले आसात, पूण तितलेच वेगळे उदा गेल्लेले आसात। त्या माध्यमांचेर वा त्या डिजिटल संवसाराचेर अशें कितलोसोच कंटेंट आसा, अशें कितलेशेच एक मटेरियल आसा, संसाधन आसा, जे आमकां खरी गरज ना, जे आमकां खरी म्हटल्यार वायट वृत्ती आमची निर्माण करता, ते करपाक जायना। ताच्या खातीर आमी कितें, आमी बरें तयार करपाक जाय, ताच्या खातीर डिजिटल कथाकथन तयार करपाक जाय। आमी ताचेर काणयो घालपाचे, आपले जे जिवनान घडलेले आहा ते आमी शेअर करपाचे। हांव रस्त्यार वयताना जर हांवें पयलें कोण तरी एक गरीब भुरगो आहा जो भीक मागता, ताका शिक्षण मेळपाक जाय आसलें, ह्या वयाचेर तो हात पसरता लोकां फुडें, ते आमी काणयो कशें करूं शकता, ते काणयो आमी वचोन इंटरनेटार सांगोंक शकता। भलेही तेजें नांव घेवं नाका, तेजी प्रायवसी मेंटेन करा, पूण ही काणयो फुड्यान येवपाक जाय। जेन्ना हे काणयो फुड्यान येतले तेन्ना सरकाराच्या ते कानार पडटले, तेन्ना ते जगाच्या कानार पडटले, मागीर जग कितें करतले, बेगीन तेचेर कितें तरी एक उपक्रम काडून हे कमी करपाचो उद्देश दवरतले आनी ताचेर ते कामाक सुरवात करतले। हाची एकदां आमी व्याख्या पळोवन घेवया। विद्यार्थी संवसारीक प्रश्नांचे नदर वांटप्या खातीर मल्टीमिडिया कथनां तयार करतात। आता मल्टीमिडिया कथन म्हटल्यार ऑडियो करूं शकतात, पॉडकास्ट करूं शकतात, व्हिडिओ करूं शकतात, मागीर आमी आनी कसले करूं, एक ब्लेंडेड मोडानूय तयार करूं शकतात, व्हर्च्युअल वर्ल्डूय तयार करूं शकतात। अशें गरज ना की एकाच तरेचें करपाक जाय, तातूंत सुद्दां पळयात कितके तरेचे आसा ते। हांवें जर आतां ऑडियो रिकॉर्ड केलो, एक पॉडकास्ट म्हणून खंय तरी हांव अपलोड करूं शकता ती गजाल। आतां पॉडकास्टार हांव कितेंय उलोवंक शकता, म्हटल्यार कसल्याय विशयाचेर, जागतीक आव्हानां, क्लायमेट चेंजा बद्दल उलयतात। जर तुमी युट्यूबर आसात आनी नील डिग्रेस टायसनाक फॉलो करतात, तो क्लायमेट चेंज बद्दल उलयता, तो हे सुद्दां
सुद्धा सांगता की आमचे अंतरिक्षान आसा तातून यान गेले, थंयसून कसले संशोधन घडोवन आयले हे नील डिग्रेस टायसन आपल्या यूट्यूब व्हिडिओन सांगतात. हे एक उदाहरण जाले. असे कितलेशेच नील गेमन आसा, रॉबर्ट ऑपनहायमराचे लेक्चर्स आसात जे सांगतात की क्लायमेट चेंज हो कितलो व्हडलो मुद्दो. तेन्नाचे 1970-1980 तांणी उडयल्ले आयज सुद्धा तितके प्रासंगिकता दवरता. म्हणून सांगता की ही जी बरी जी माहिती आसा ती फुडें वचपाक जाय. ती कशी वचपाक जाय? डिजिटल कथाकथन. बोरिंग करपाची गरज ना, कंटाळून करपाची गरज ना, आयकपाची गरज ना. ही कथा सांगप, काणये सांगप हाका खूब एक म्हत्व आसा. कारण ते एक एंटरटेनिंग करतले, आमकां कळटले, आमकां ती आवड निर्माण जातली की हाच्या वांगडा आमी उलोवंक शकतात. आतां एक उदाहरणां पळोवन घेवया. विद्यार्थी संवसारीक प्रश्नांत विमर्शीक विचार आणि सांस्कृतिक समजुतीक उर्बा दिता. विमर्शीक विचार म्हटल्यार टिकात्मक विचार, एक असो टिकात्मक विचार आणि सांस्कृतिक समजुतीक उर्बा दिता. जेन्ना हे काणयो आमकां समजतले, जेन्ना हे आमकां ते सिच्युएशन समजतले, तेन्ना आमकां कळटले की ह्या काणयेचो प्रभाव खूब आसा. देखीक देशी हक्क, हवामान कृती वा झुजान प्रभावित जाल्ले समाजाचे लघुपट दस्तावेज तयार करप. लघुपट म्हटल्यार शॉर्ट फिल्म्स आणि दस्तावेज म्हटल्यार ते डॉक्युमेंट्स तयार करप, तांच्या बद्दल बरोवप, तांची जी समस्या आहा ती डॉक्युमेंट करपाक जाय. त्या समाजाचे लघुपट आमी तयार करपाक जाय. अशे देशी हक्क म्हटल्यार इंडिजिनियस जी नॉलेज आसा न्हू ती फुड्यान हाडपाक जाय. कारण कितें आहा, उपाय आमचे कडेन आसा, आमी उपाय तो घेवनूच आयिल्ले, पण कितें जालें, जागतिकीकरणा खातीर आमी विसरले. आमी एक सुपरफिशियल लायफ जगपाक लागले, जेन्ना मुळावे आमची जी ज्ञान आसले, मुळावे आमची जी समज आसली ती खूब व्हडली आसलेली. जी आमची संस्कृती आसली, आमी जर आतां भारताचो आमी प्राचीन काळ पळयलो, सनातन धर्म पळयलो आमचो, जाल्यार तातूंत खूब कितें तरी बरें बरें बरयल्लें आसा. ते सगळे फुड्यान येवपाक जाय. आमच्या आदिवासी समाजा कडेन तर इतकी ज्ञानां आसा, इतके तांच्या कडेन करपा सारकें कितें आसा, ती सुद्दां ज्ञान खंय तरी फुडल्या व्हडल्या पावडेचेर येवपाक जाय. म्हणून ही देख आसा. म्हणून हे जागतीक नागरिकता त्या कथाकथनाच्या माध्यमानूच येवपाक जाय. मागीर फुडले एक पद्दत पळोवन घेवया. पार सांस्कृतिक आभासी विनिमय कार्यावळ. आता कितें आहा, म्हाजी संस्कृती वेगळी, ताची संस्कृती वेगळी, पूण आमी शिकोवंक शकतात न्हू. ऐन वेळी आमी आतां तेच उलयत आयले. तातूंत आमी आतां 2 घटक आहा ते पळोवन घेवया. ऑनलायन चर्चा वरवीं अंतरराष्ट्रीय सहकार्याक प्रोत्साहन दिवप. म्हाका ताच्या देशान वचपाची गरज ना. हांगासून एक ऑनलायन कार्यावळ हांव करूं शकता. तो आपले काणयो सांगतलो, हांव म्हाजे काणयो सांगता, तो आपल्या संस्कृती बद्दल सांगतलो. देखीक गुजराताची संस्कृती कितें, तांचो गरबा, महाराष्ट्राची संस्कृती कितें, एक गोंयांतली संस्कृती कितें, आमची फुगडी बीन तसले, हे आतां कितलेशे शिकोवंक शकता. फुगडी म्हटल्यार कितें, बायलां फुड्यान येवन आपूण कामां करतली, तातूंत आपूण वांटो घेतात. बायलां आपले समस्या सांगतात, बायलां सांगतात की कितलेशेच तांचे समस्या आसा जे सुटनात, हे सगळे ते फुगड्यान उलयतात. आनी गुजरातांतलो गरबा आसा, तातूंत सुद्दां कितले सुंदर प्रकारे तांची संस्कृती झळकता. हे सगळे आमी शिकोवंक शकतात. आमकां फक्त एक कंटाळून वागपाची कांयच गरज पडची ना. तर हे कार्यावळी हाडप, आमी एक टॉलरन्स तयार करप एकामेकाच्या संस्कृती खातीर, विचारां खातीर. ताच्या खातीर ही पार सांस्कृतीक आभासी विनिमय कार्यावळी. दुसरे, सहानुभूती, आदर आणि जागतिक संवाद कौशल्य उबारप. पळयात, हे संवाद जे उतार आहा, सहानुभूती आहा, आदर आसा, हे खूब फावटी येतले. हातूंत संवाद हो खूब म्हत्वाचो. तुम्ही केन्ना पळयले आसतले, म्हाका ताच्या बद्दल राग येता, ताच्या बद्दल जर तिडक आसा, ती तिडक कित्याक आसा? कारण हांव ताचे कडेन उलोवन न्हू ताचें समाधान हाडिना. जेन्ना हांव ताचे कडेन उलयता न्हू, तेन्ना म्हाका कळटा की ताच्या बद्दल म्हाका कांय हरशी तिडकूच नसली. फक्त कितें आसलें, एक इग्नोरन्स आसलो आमच्या मदीं. म्हणून न्हू संवाद न्हू संस्कृती मदीं सुद्दां जावपाक जाय. जेन्ना एक संस्कृतीचे मनीस दुसऱ्या संस्कृती कडेन उलयतात, तेन्ना कितें तरी बरें निर्माण जाता. तशें आमी जर शिक्षक आसात, आमी एका गांवांतल्यान येयल्यात, तो दुसरो शिक्षक आहा दुसऱ्या गांवांतल्यान येयल्यात, ताच्या बद्दल समजपाची गरज पडटली. तो खाता कितें, जेता कितें, तो शिकयता कशें, तो उलयता कशें, ताचे विचार कितें आसात हें समजपाची गरज आसा. जर ताचें कितें चुकता, बरें कितें तरी सांगया. जर ताचें कितें बरें आहा जाल्यार तें आत्मसात करया. ही सुद्दां आमकां तांक आसपाक जाय. आतां हातूंत देखीक पळोवया. दुसऱ्या देशांतल्या शाळे वांगडा भागीदारी करून शाश्वत पद्दतीचेर चर्चा करप. जशें हांवें म्हटलें, ऑनलायन कार्यावळी घडोवन हाडप, दुसऱ्या शाळे मदीं ते भागीदारी करून हाडप आनी शाश्वत पद्दतींचेर चर्चा करप. फुडें, इको नागरिकत्व आनी शाश्वत शिक्षण. आतां आमी कितल्याच वेळी पर्यावरणा बद्दल उलयले. तातूंत एक असो संकल्पना आसा म्हटल्यार इको नागरिकत्व. हांव नागरीक खेचो तर फक्त संवसाराचो न्हू, ह्या हरव्या हिरवळीचो. हांव ह्या संवसाराचो जातून झाडां, पेडां, जीव जंतू सगळे समावीक आसात. आमी मनीस सुद्दां तातूंत समावीक आसात. हांव आनी ते वेगळे न्हू, एका दर्ज्याचे. तो जानवर म्हाज्याकून सकयल न्हू, हांव ताचेर खोड मारून उडोवचो ना. हे सगळें आमकां कळपाक जाय. हे येता इको नागरिकत्व आनी शाश्वत शिक्षणाक, आनी हे खूब जुळून येता. तातूंत आमी घटक पळोवन घेवया.
पर्यावरण संवर्धनाची जापसालदारकी शिकयता। जशें पर्यावरण कसो सांबाळप, पर्यावरणा कडेन जापसालदारकी आमची कितें आसा, फक्त झाडां लावप इतलें जालें ना, झाडां वाडोवपाक जाय। झाडां लावन कोणूय वचोंक शकता, फोटो काडून कोणूय वचोंक शकता, पूण तें झाड वाडोवपाक जाय, ताच्या खातीर उदक घालपाक जाय, ताका आमी सांबाळ करपाक जाय, हे सगळें आमी शिकप। मागीर दुसरें, शिकपी लोकांक संवसारीक पावड्यार विचार करपाक उर्बा दिता, पूण शाश्वतपणाच्या थळाव्या यत्नांत। आतां हांवें कितें म्हटलें हे एक मतीन दवरात, जेन्ना हांव जगाचें उलयता न्हू तेन्ना हांव अशें म्हणिना की तुमी दुसऱ्या देशांत वचून मदत करात, दुसऱ्या देशाचेच काम करात, थंयच वचून काम केल्यारूच जागतीक नागरिकत्व जातलें ना। आमी थळाव्यान सारकें वागपाक जाय। हांव जंय रावता न्हू थंयच सारको वागपाक जाय। देखीक हांव रावता न्हू थंयसर कासव संवर्धनाचो एक प्रकल्प आसा, थंय वचून हांवें मदत करपाक जाय। हें चिंतपाक जायना की तो म्हाका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितले पयशे दितलो, गरज ना त्या पयशांची, कारण हें म्हाज्या मनांतल्यान येता, हें म्हाज्या नैतीकपणांतल्यान येता। हांव थंयसर वचून मदत करता कारण तेजी गरज आसा। हो एक भाग आसपाक जाय आपल्या अनुभवांतलो वा आपल्या वागणुकेचो, तेन्नाच खंय तरी एक बरो नागरीक घडोवंक पावतलो, एक बरो जागतीक नागरीक घडोवंक पावतलो। आनी जेन्ना आमी भगवत गीतान सुद्दां पळयता तेतूनय बरयल्लें आहा, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, म्हटल्यार कर्म करपाक जाय, फळाची चिंता करपाक जायना। फळ कितें आसूं थंयसर कर्म बरें आसल्यार पुरो, कर्म बरें आसपाक जाय। तेजो हेतू हो नसपाक जायना की म्हाका कितें तरी मेळटलेंच, ना, हांव कितें तरी दितलो, आपूण जावन दितलो, हें अशें आसपाक जाय। आतां हातूंत देखीक पळोवया, विद्यार्थी SDG 13 हवामान कृती कडेन जुळपी शाळांनी कोयर व्यवस्थापन उपक्रम तयार करतात। जशें हांवें म्हणलें की स्वच्छ भारत अभियानच्या अंतर्गत भरपूरशे उपक्रम राबोवं येतात। ते फक्त 2 ऑक्टोबर वा 15 ऑगस्ट वा 26 जानेवारी हांगाच करपाचें ना, ते म्हयन्यान एकदां करपाक जाय। भुरग्यांक सांगिनासतना सुद्दां भुरग्यांनी करपाक जाय। शिक्षकांनी उलयता उलयता तांकां समजोवपाक जाय, एक बरो संवाद तांच्या कडेन दवरपाक जाय, तांकां सांगपाक जाय स्वच्छ भारत अभियान हें फक्त साफ करपाची एक कृती न्हू, ते फुडें वचोन तांकां बऱ्या भशेन सांबाळपाकूय जाय, थंयसर परत कचरो केन्ना जावपाक जायना हाचेरूय लक्ष दवरपाक जाय। ही आसा देख। फुडें वयतना नीतीशास्त्र आनी तत्वगिन्याचेर आदारिल्लें शिक्षण। नीतीशास्त्र म्हटल्यार एथिक्स आनी तत्वगिन्याचेर फिलॉसॉफी। आतां हांवें तुमकां सांगलें शिक्षणाची सुरवात हीच फिलॉसॉफी कडल्यान जाता। हे कित्याक आनी हे कशें आनी हे खंयसून येयला, हे 3 व्हडले प्रश्न आसात। म्हणून भारत जो आसा तो तत्वगिन्यानाचो एक आधारस्तंभ आसा। हांगासर कितलेशेच तत्वगिन्यानी लोक जाले, हांगासर कितलेशेच फिलॉसॉफर्स जाले। ताचे आमी एक 2 मुखेल घटक पळोवन घेवया। जागतिकीकरण जाल्ल्या संवसारांत नैतिकता, नीतीशास्त्र आनी न्याय हांचे विशींच्या भासाभासेक प्रोत्साहन दिता। जागतिकीकरणात न्हू म्हटल्यार ग्लोबलायझेशनात संवसारांत नैतिकता, इथिकल बिहेवियर वा नैतीक वागणूक ही खूब गरजेची आहा। नीतीशास्त्र आनी न्याय हांच्या विशीं भासाभासीक प्रोत्साहन दिता, म्हटल्यार तातूंत आमी जेन्ना उलयतले तेन्ना आमकां समजतलें की आमकां कशें वागणूक दवरपाक जाय ती, तरच आमी शाश्वत समाजा फुड्यान वयतले, ताच्या कडेन आमी वाट चलतले। दुसरें, विद्यार्थ्यांक मनीस हक्क, जागतीक शासन आनी नैतीक दुविधा समजून घेवपाक मदत करता। मनीस हक्क म्हटल्यार मानवी हक्क आसा। हक्क फक्त माझेच ना, जशें हांवें समजायिल्लें की फुडल्या मनशाचे सुद्दां हक्क आसा, ताच्या हक्कांक आमी आदार करपाक जाय, ताका हांवें कमी करपाक जायना। आदिवासी समाज आसा, तांचो ज्ञान पळयल्यार तुमी केन्ना वचून उलयात तांच्या कडेन, इतलें तांच्या कडेन शिकपा सारकें आसा, पूण आमी तांकां कमी पळयतात। कित्याक आमकां दिसता आमी खूब शिकल्यात, आमी ही डिग्री घेतल्या, आमी ह्या पदवीधर शिक्षणाक गेल्यात, आमचे कडेन डॉक्टरेट आसा, पूण तातूंत कितें आसा, ती फक्त एक पदवी, तें नांव जावन उरतलें। ताका आमी खऱ्याच जिवनान कशें हाडूंक शकता हें त्या आदिवासी समाजांक खबर आसा, पूण तांचो हक्क आमी सांबाळपाक जाय। जर ते म्हणटात की आमी अशें वागपाक जाय, आमी पर्यावरणाची सांबाळ करपाक जाय, आमी संवसाराक वाटोवपाक जाय, हाच्या खातीर आमी आमची जी कर्तव्यां ती पाळपाक जाय, तांचें आयकून घेयात, तांचे ते हक्क आयकून घेयात, तांचे ते अधिकार समजून घेयात, इतलेंच करपाक जाय। जागतीक शासन आनी नैतीक दुविधा म्हळ्यार मॉरल डिलेमा। केन्ना केन्ना कितें जाता, जशें हांवें ती सुरवातीक एकदां काणी सांगलेली खबर आहा, प्रयागराजाक ते फायर ब्रिगेडींतले कांय वांगडी गेल्लेले, ते थंयसर अग्निशामक दलांतले कांय वांगडी गेल्लेले, तांच्यांनी कितें केल्लें, तांचे ते एक्सिडंट जालो, अपघात जाल्ले, फॅमिलीक मदत केल्ली। आतां थंय तांचो मॉरल डिलेमा कितें आसलो वा नैतीक दुविधा कितें आसली, तांकां दुसऱ्या दिसा कळाव जातलो आसलो कामाक वचपा खातीर, तांकां बेगीन बेगीन वचपाक जाय आसलें घरा कडेन, पूण तांच्यांनी कितें केलें, तांच्यांनी ते सगळे कडेक दवरले आनी तांच्यांनी पळयलें की ना, ह्या फॅमिलीक आमची गरज आसा, आमी धांवून वचून मदत करया। नैतीक दुविधाचे प्रश्नचे जाप मेळोवपा खातीर आमकां खूब मदत करता हें नीतीशास्त्र आनी तत्वगिन्यानाचेर आदारिल्लें शिक्षण, तेन्नाच आमी जागतीक नागरिकत्व घडोवंक पावतले। देखीक आर्थीक असमानताय, कॉर्पोरेट नीतीशास्त्र आनी झुजान नीती ह्या सारक्या नैतीक दुविधांचेर वादविवाद। आतां आर्थीक म्हटल्यार इकॉनॉमिकल क्रायसिस आनी ते इकॉनॉमिकल इनइक्वॉलिटी, तातूंत आमी कॉर्पोरेट एथिकल बिहेवियर सुद्दां पळयतात। आमी पळयतात की कितलेशेच हांव जेन्ना एक तरेन वागता न्हू, आतां सपोज हांव अशें मानून चला की हांव एका कस्टमर केअराक फोन करता, तो खंय तरी जपानान भरला, अमेरिकेन भरला, ताचे कडेन अपमानजनक वागणूक दिवप ना,
ताका हांवें सम्मान दिवपाक जाय, कारण तोय आपलें काम करता, तूंय आपलें काम कर, तिडक बेश्टी काडू नाका. कारण तूं जेन्ना एकदा एक चेन रिएक्शन म्हणून कितें तरी एक कॉन्सेप्ट आसता इंग्लिशीन, ताका कितें म्हणटा, जेन्ना तूं एकदा तिडक काडटा तो दुसऱ्याचे तिडक काडटा, अशें तिडक वाडत वयता असलो वागणूक ती वाडपाक जायना. म्हणून आर्थीक असमानताय, कॉर्पोरेट नीतीशास्त्रान झुजान नीती म्हटल्यार वॉर, जेन्ना कसले तरी झूज जाता न्हू तेन्ना आमकां समजपाक जाय की पळयात अशें खुबशे उदाहरणां जाल्लेली आहा. जेन्ना दोन राष्ट्रां मदीं झूज जाल्लेले आहा न्हू, थंयसरली बायलांक खूब पिडा भोगलेली आहात, थंयसरल्या बायलांची खूब विटंबना जाल्लेली आसात, बायलांचो खूब अपमान जाल्लो आसा. हें कित्याक जाता? कारण आमी झुजान नीती आनी नीतीशास्त्र केन्ना सांबाळूनच घेयनात. ते आमकां आमच्या सोल्जरांक समजोवपाक जाय, ते आमकां आमच्या लोकांक समजोवपाक जाय की झुंज पयलीं एक तर नाकाच, आनी जालेंच जाल्यार तातूंत सुद्दां एक वागणूक आसता जी आमी चालीक लावपाक जाय, तरच तूं जागतीक नागरिकत्व जातलो. ह्या सारक्या नैतीक दुविधांचेर वाद विवाद घडोवन हाडपाक जाय आमच्या शाळेंत, तर आमचे विद्यार्थी समजावंक पावतले. फुडें जागतिक नागरिकत्व शिक्षणात गेमिफिकेशन. आता तुम्ही पळयला आसतले 21व्या शेंकड्यान आसात, आमी 21st सेंच्युरीन आसात. गेम्स खेळप बीन खूब फुडें सरलात. आता आमी कितें जाता, आमी जेन्ना फाटल्या जनरेशनाचे फाटल्या पिडयेचे पळयता ते म्हणटात की गेम्स नाका, गरज ना, भुरग्यांक मोबायल कमी कर. अशें जमचें ना. आमचो दुनिया आता टेक्नॉलॉजिकल वर्ल्डा कडेन वयता, एक टेक्नॉलॉजिकल संवसारा कडेन वयता. तातूंत गेम्स खूब म्हत्वाचे जातले, तातूंत ते कंप्युटरार शिकप, तातूंत मोबायलान शिकप खूब म्हत्वाचे जातले. त्या गजाली खातीर ते जशें शिकोवंक सोदतात शिक्षण, ते जशें भुरगे शिकपाक सोदतात तशेंच आमी तांकां शिकोवपाक जाय. आनी हातूंत आमी तांचो एंगेजमेंट वाडोवपा खातीर शिक्षणीक खेळ आनी अनुकरणां वापरप जाय. सो हे एंगेजमेंट वाडोवप म्हटल्यार खूब जाता तितल्या भुरग्यांक आमी तातूंत गुंतोवप. ताका लागून शिक्षणीक खेळ आनी अनुकरणां वापरप, तांकां कितें कितें करप, एक आमी क्विज घेवंक शकतात, प्रश्नवाची घेवंक शकतात. तातूंत तांकां प्रश्न विचारप की जर तूं खंयच्या तरी एका देशाचो फुडारी आसा, तुका जर लोकांनी सांगलें, तुका जर तुज्या अवती भोवती लोकांनी सांगलें की त्या देशाचेर युद्ध करया, तुवें हय म्हणप ना, तुवें चिंतप की हाचो प्रश्नाचे जाप कितें आसूं शकता, हांवें सरळ झुजाक वचप, हे सारकें जातलें काय, मागीर हांवें जर सुरवात केली जाल्यार तोय सुद्दां रिटेलिएट करतलो, झुंज जातली. हे अशें जागतीक नागरिकत्वाची व्याख्या न्हू, जागतीक नागरिकत्व अशें शिकयना, तें आमकां कळपाक जाय. ताच्या खातीर एक खेळ आनी अनुकरण वापरप हे खूब म्हत्वाचें. वास्तव जगातल्या जागतीक समस्या सोडोवपाची कुशळटाय तयार करप, जशें हांवें म्हणिल्लें. वास्तव जगान कितें काम करपाक मेळटलें, रियल लायफान आमकां कितें काम करूंक मेळटलें, ताची आमी कौशल्य वाडोवपाक जाय. ते जागतीक समस्या सोडोवपाची ती कुशळटाय तयार करपाक जाय. ताच्या खातीर हे गेमिफिकेशन बीन खूब म्हत्वाचें आहा. एक तर एंगेजमेंट वाडटलीच, भुरगे सगळे शिकपाक येतलेच, पूण ताच्या भायर आमी पळयतात की त्या भुरग्यांक तातूंत खुबशें शिकपाकूय मेळटलें. तांकां जशें हांवें म्हटलें, रस्तो फक्त एकट्याकूच खबर आहा, बाकी सगळे शेणिल्ले असतात, पूण जे शेणिल्ले आहात तांकांय त्या रस्त्यार आमी घेवन हाडपाक जाय, तांकांय ती वाट दाखोवपाक जाय. शिक्षकांक ती वाट खबर आसता, भुरगे आमचे चडशे शेणिल्ले असतात, तांकां थंयसर घेवन येवपाक जाय. तांकां सांगा मोबायल वापर तूं, इंटरनेट वापर तूं, पूण जबाबदारेन वापर, कोणाचो अपमान कर नाका. तूं जंय वागताय ते हे चिंतून वाग की दुसरो सुद्दां संवसार आसा, हे इतलें सगळें कळपाक जाय. देखीक धोरण निर्मिती समजून घेवपाक युएनचो मिशन 2030 SDG सिम्युलेशन खेळ खेळप. एक युएनचो SDG सिम्युलेशन खेळ आसा, जेतून एक प्रश्नवाची सारखे आसा. तातूंत ते विचारतात की जर तुज्या कडेन खंयची तरी एक इंडस्ट्री आसली, कंपनी आसली, जाल्यार तातूंत तूं शाश्वत उदरगत ध्येय कशें म्हणून लागू करतलो. ताचें उत्तर कितें आसूं शकता, सोलर पॅनल्स लायतलो आपूण, जाता तितकी ग्रीन एनर्जी कडेन वयतलो, जाता तितले लोकांचो सम्मान दितलो, बायलांचो आमी अपमान करिनात, आमी जे दुबळे आसात, जे अशक्त आसात तांचो आमी अपमान करिनात, तांकां सगळ्यांक वांगडा समावीत करूनच काम करतात. हे सारखे मिशन 2030 ह्या गेमीन आसा. मागीर येता ते सामाजीक उद्योजकता आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण. तर हे आशिल्ले जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे कांय पद्दती, जातून आमी शिकले की विंगड पद्दतींची गरज कितें पडटा, तांची देख कितें, खऱ्या जगान खऱ्या वास्तव संवसारान तांचो कितें उपयोग पडटलो, आमी कशे तरेन वागणूक घेवपाक जाय. माध्यम साक्षरताय बद्दल शिकले आमी, विविधताय बद्दल शिकले आमी हे सुद्दां पळयले की असे कितलेशे उपक्रम आहात जे आमी राबयतात, असे कितेशे देख आसात जे अजून घडोवन येतात. लोक कशे तरेन वागपाक जाय, आमी कितें विचार दवरपाक जाय, ह्या सगळे त्या पद्दतीन समावीक आसात. आनी जेन्ना आमी हे शिकतले तेन्ना ते आव्हानांक आमकां समोर येवन, आमकां फुड्यान येवन आमी ते वागणूक दवरूंक शकतात, आमी ते काम करूं शकता. ताच्या खातीर आमी हे सगळे उपक्रम जे आसात, सगळे पद्दती आसात, ते आमी शाळेन हाडपाक जाय, आमच्या शिक्षकांनी आमच्या विद्यार्थ्यांक शिकोवपाक जाय. हे सगळे करतना आमकां कळटलें, आमकां समजतलें जागतीक नागरिकत्व शिक्षण वा जागतीक नागरीक कसो जातलो हाचें शिक्षण मेळटलें. तर हो आशिल्लो एक भारत श्रेष्ठ भारतच्या अंतर्गत कंटेंट डेव्हलपमेंट इन कोंकणी, जो IITE म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन हांणी राबयल्लो आसा. ह्या अंतर्गत आमी सगळे एक्सपर्ट्स हांगासर येवन आपल्या कोंकणीन कंटेंट डेव्हलप केला. जो म्हाजो विशय आसलो नागरिकत्व शिक्षण. देव बरें करूं.